3 दिसाचे असेंब्लीचे सेशन घेवप हाजो अर्थ सरकार बेगिनतल्या बेगीन असेंब्लीचो वावर काडूंक सोदता। म्हळ्यार एक फॉर्मालिटी म्हणून ती असेंब्ली कशी तरी घेवन सोंपोवंक सोदता। ह्या असेंब्लीन सरकार बजेट प्रेजेंट करपाचें आहा, तातूंत सरकाराच्यो ह्या वर्साच्यो प्रायोरिटीज कितें त्यो कळटल्यो आनी जे प्रश्न आहात लोकांच्या मनान जे आमी ओपोजिशनान काडूंक जाय ताचे सरकारान उत्तर दिवंक जाय। हे इतले प्रश्न, इतले इश्यूज, कॅश फॉर जॉब, लँड ग्रॅब, हे भरपूर इश्यूज आहात आनी जे आतां डिवेलपमेंट जाता जो डिवेलपमेंट इज नॉट बाय कन्सेंट, हें जे सगळें जाता हाजी उत्तरां 3 दिसान मेळूंक शकना हें सगळ्यांक खबर आहा। ताजे खातीर ही न्यूज जाता, पूण सरकार उत्तरां दिवंक सोदना। सरकार आपले नंबराची दादागिरीन बुलडोज करूंक सोदता लेजिस्लेटीव एजेंडा। हें म्हाका दिसता लोकशायेची हत्या ही एक आमकां घटनेन दिल्लो एक एपॅरेटस, एक जो आमकां मेकॅनिझम दिला। लोकशायेन ओपोजिशनान प्रश्न करप आनी सरकारान ताजी बरे भशेन उत्तर दिवप ही एंटायर प्रक्रिया जी आहा ती डिस्टर्ब करपाक सरकार सोदता, कित्याक सरकारा कडेन उतरां ना हें सिद्ध जाल्लें आहा। ताजे खातीर म्हाका दिसता की असली 3 दिसाची सेशनां घेवप, बजेट तातूंतूच प्रेजेंट करप, तातूंतूच आमचो गव्हर्नन्स एड्रेसाचे रिप्लाय आहा ती घेवप आनी सगळें फास्ट करून गुंडाळून सोडप हें एक क्लियर सिग्नल की ह्या सरकाराक लायकी ना राज्य करपाक। आनी जे मनीस आपले क्रिटिसिजम आयकूंक शकनात, जे मनीस उत्तरां दिवंक शकनात, ते मनीस सरकारान आनी सरकार गोंयचो चलोवपाक हांकां कसलोच अधिकार ना आनी हाजे खातीर आनी देवूंक जाय। हें सगळी फॉर्मालिटी करचे परस देवून घरा वचपाक जाय आनी हें गरजेचें, हें गोंया खातीर बरें जातलें।